आणि हे लोक आज माझ्या मतदारसंघात बोलतात बोलतात या लोकांनी किती काम केलेला सांगचे एक तरी त्यांच्या गावांनी या माझ्या मतदारसंघात पण या लोकांक हे आमचे लोक त्यांना घेऊन भोवतात आणि हे लोक आमच्या मतदारसंघात फोटो पाहिले म्हणून हुशार रावपाची गरज आहे कारण त्यांना आज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दिसतात एकटो आहात तो बॉन्सर हा तो फाल्यां किती करीत तो सांगपाक जायना तो बॉन्सर असो आसा की पयलीं वसुली बिसुली करतालो पयशांची कोण पयशे दिवपाक जाय ताका तो धाडटालो आनी तेजे कडल्यान मागीर पयशे उबारून ते हाडटाले आनी ताका दिताले असले रितीचे मनीस आज ह्या मतदारसंघान आयिल्ले आसा आनी लोक भोंवतात ताजे हांव मागता तुमचे कडेन आमी मेहनत करून ह्या मतदारसंघ वयर हाडलोला बाबू खंय कमी आहा तो सांगात हांवें कितें करीन अशें दिसतालें तुमकां तें बाबून करूं ना अशें हें तुमी सांगात 40 मतदारसंघान म्हाजो रेकॉर्ड आहा ह्या मतदारसंघान सगळी कडेन विकास हांवें पावयलोलो पण हे लोक आयल्यात फाल्यां ह्या एअरपोर्टाचे बिजनेस करपाक त्यांचे भितरल्यान पयशे कमोवपाक पयशे काही मोडटले आनी ते जोडपाक आनी ओडपाक म्हणून हुशार रावपाची गरज आहा आमी मेहनतीन मुखार हाडलो हो मतदारसंघ आनी आमच्या भुरग्यांक फाल्यां फुडें व्हरपाक जाय म्हाजें एकच स्वप्न आहा तें नोकरीचें हांवें म्हाज्या मतदारसंघान सगळीं कामां केल्यात सगळ्या तरेचो हॅल्प केला सगळ्या तरेचो सपोर्ट दिला आतां एकच स्वप्न उरला तें नोकरी आनी तेज्या खातीर हे 15 वर्सां हांवें जी मेहनत घेतल्या तें म्हाका दीस पडटा आज हांवें प्रोजेक्ट तयार केल्ले म्हाज्या मुखार आनी म्हाका दीस पडटा की फुडलीं 5 वर्सां हांव हें सगळें जाता तितले सगळ्या लोकांक जाता तितले नोकरी देऊन हांव प्रश्न सोडटलो हांव मागतां तुमच्या सगळ्यां कडेन फुडें तेज्या फुडें आनी हांव रावपा ना हांव हेच फाटी रावतलो सिर्फ हें स्वप्न म्हाजें कंप्लीट करपाक आनी हे प्रोजेक्ट हांवें मेहनतीन बांदल्यात ताजो फायदो आमच्या भुरग्यांक दिवपाक की आमची समज बेकारी नश्ट करपाक जाय जाल्यार एक फाटी म्हाका चान्स दिया आमचो हर एक भुरगो कामाक लागपाक जाय जाल्यार एक फाटी म्हाका चान्स दिया म्हणून ही 5 वर्सां हांव मागपाक तुमच्या कडेन आतां परत एक फाटी आयिल्लो आसा की ह्या मतदारसंघान कारण हें फुडलें इलेक्शन आसतलें तें नोकरीचें इलेक्शन आसतलें एम्प्लॉयमेंटचें इलेक्शन आसतलें आनी म्हाका कसो कसो धोको दिला जें काम करून घेवन तें फाल्यां तुमचे कडेन येतलें की नाका जाल्ल्या मनशाक मतां दिया म्हूण सांगपाक हुशार रावात इतलेंच की हीं मतां घालून फुकट आमचो मतदारसंघ पेड्यार करून घेवं नाका आमकां फुडें हो मतदारसंघ व्हरपाक जाय आनी जी आमी मेहनत घेतल्या आनी जे प्रोजेक्ट उबे केल्या तेजे भितर आमच्या भुरग्यांक लाभ दिवपाक नाल्यार ह्या लोकां कडेन जे नवे आयल्या तेंच्या कडेन आसा कितें तेंच्यांनी कितें केलां हें तेंकां विचारात आमच्या भितर कितें तरी करून तो फुडें सरपाक जाय जाल्यार कितें तरी विजन आसपाक जाय कांय ना आमी लोकांक आपयल्या उपरांत लोक धांवन येता कारण आमी खंय तरी काम केलां आनी कामाचे लोक येता आज म्हाज्या दारगडीचार नाल्या कोरगांव भितर आमी तशें काम करून नांव मेळयलेलें आहा हांव तुमच्या कडेन एकूच मागतां सारकें की ही मेहनत आमी घेतल्या तेज्या खातीर जो प्रोजेक्ट आज तयार जाल्यात आनी फाल्यां आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर करपाक आनी तांकां आपल्या पांयार उबी दवरपाक आमी हें इमारत तयार केल्या तेज्या खातीर म्हाका हे 5 वर्सां तुमी परत एक फावटी हांव तुमच्या इलेक्शनाक आमी उबी रावतले ही 5 वर्सां जी आसतली ती नोकरीची आसतली ही 5 वर्सां फुडली आसतली ती एम्प्लॉयमेंटाची आसतली म्हणून तुमच्या सगळ्यां कडेन हांव मागतां हात जोडून मागतां कारण हांव खंय चूक जाला फाटल्यान दवरा पण ह्या मतदारसंघाक परत एक फावटी कारण डॅवलॉपमेंट विकास हो जातलो पण एम्प्लॉयमेंट नोकरी म्हणून ह्या मतदारसंघांतल्यान परत एक फावटी तुमी विधानसभेन धाडटले आनी बहुमतांनी म्हाका तुमी निवडून दितले अशें सर आतां तुमी म्हणटा न्हू ही आपली निवडणूक लास्ट आनी समज लोकांक इच्छा जाली की तुमीच जाय जाल्यार मागीर निवडचे ना ही निमाणी निवडणूक सारकी ना म्हाजे एकच ह्या मतदारसंघान आतां कोरगांव म्हाका पडलो म्हाजे ह्या मतदारसंघान एकच स्वप्न उरला तें स्वप्न म्हणटा एम्प्लॉयमेंट नोकरी आनी तेज्या खातीर हांव तयार आसा नोकरी दिवपाक हें इतली वर्सां हांव उलय नासलोलो कारण हांव तयारी नासलोलो आज हांव तयार आहा आनी हांव दिवं शकता म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा नाल्यार ह्या लोकांनी सांगचें नवे नवे आयले ते कितें करतले आनी कितें सांगतले आनी कितें दितले हें सांगचें तेंच्यांनी 5 वर्सांनी सगळ्यांक नोकऱ्यो दिवंक जाले ना तरी निवडणूक लढोवचे ना 100% म्हाजे जातल्यो 5 वर्सां कंप्लीट जातल्यो कारण तसो तशें हांवें वॅकन्सी तयार केल्ली आहा तशें आनी ते आमच्या कडेन लिस्ट आयिल्ली आहा